क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे या कार्यक्रमाक आदार दिल्ल्या आसरे टीव्हीच्या सर वीक्षकांक हांव स्वागत मागता। आज आमी वेतांव क्रिस्ताच्या येण्याच्या काळार कितें जातलें, क्रिस्ताच्या येण्याच्या काळार कोण उरल्यांत तांचेर येवचे खरगांच्या विशयांत आमी फाटल्या एपिसोडांत आमी पळयते वेते आसा। आज आमी हांगासर पळयता 6व्या देवदूतान तुतुरी फुंकतना कितें घडतलें म्हणून ह्या संवसाराचेर कितले कश्ट येतले, कसली अनवरां येतली हांगासर बरोवन गेलां। उपरांत 6व्या देवदूतान आपली तुतुरी वाजयली तेदवा देवा हुजीर आसलेल्या भांगारा वेदीच्या कोनशांतावन येतलो एक ताळो आमी आयकलो। देवाच्या भांगाराच्या वेदीच्या कोनशांतावन एक ताळो येता खंय आनीकी तुतुरी धरून आसल्या त्या 6व्या देवदूताक तो म्हणालो, युप्राते म्हणजे महानय तडीर बांदून घाल्ल्या त्या 4 देवदूतांक सोडय म्हणून बरयला। युप्राते म्हळ्यार आमी पळयता ग्रीक इराक तशीन युप्रेटीस न्हंय म्हणटा इंग्लिशान। युप्रेटीस न्हंय वळोन येते आसा 7 वर्सांतावन। ह्या युप्रेटीस न्हंयेचें नांव आमी पोरना तेस्तामेंटांत उत्पत्ती ग्रंथांत पळयता। थंय आदाम आनी येव आसली भुमी वैकुंठांत, थंय तावन 5 न्हंयो वळटात। त्या 5 न्हंयेंत एक नांव आसा युप्रेटीस न्हंय, युप्राते न्हंय म्हणटा। थंयसर हांगा बरोवन गेला, युप्राते महान्हंय तडीर बांदून घाल्ल्या त्या 4 देवदूतांक सोडय म्हणून बरयलां। अशें त्या 4 देवदूतांक सोडलें। मनशा कुळाचो तिनांत एक वांटो ताणें नाश करूंक घडी दीस म्हयनो निश्चित केलो। आनी परत्यान बरयलां, लोक नाश जाते आसा एक उपद्रतना सादारण 200 ते 250 करोड लोक नाश जाते आसा। आनी परतन हांगासर आयल्या तिनांत एक वांटो ताणें नाश करूंक घडी दीस म्हयनो निश्चित केल्लो। गोड्या दळांचो संख्यो 20 करोड म्हण मेस्ताना हांवें आयकलो। म्हळ्यार 20 करोड गोड्या दळांचो संख्यो नाश करूंक हांगासर येता। गोड्यांक आनी ताच्या सवारांक हांवें म्हज्या दर्शनांत हें बरी पळयलें। पेटिल्ल्या उज्या बरी तांबड्या एक सारकें निळश्या आनी गंधका बरी हळदिव्या रंगाचें हरद्या कवचां ते सवार न्हेसलेले। गोड्यांच्यो तकल्यो सिंहाच्या तकले बरी आसलेल्यो। उजो आनी गंधक आनी धुंवर तांच्या तोंडांतल्यान भायर सरतलो। हांगासर आमी पळयता गोड्यांच्या विशयांत आमी आतां 6वी तुतुरी फुंकतना हांगासर एक घोडो येता, त्या घोड्याच्या तोंडांतल्यान उजो येता आनी घोड्याच्या सवार एकलो बसला। ताची शेमटी दिवड्या बरी आसा, ती शेमटेन थानी चापतालो आनी मुखार तावन उजो तो वोंगतालो म्हूण बरोवन आसा। आनी हांगासर फाटल्यान आमी पळयलां तांबड्या उज्या बरी तांबड्या सारकें एक निळश्या आनी गंधकाच्या हळदिव्या रंगाची हरद्या कवचां तांकां दिल्लीं खंय। ते सवार न्हेसलेले ते बसले सवार तसले हरद्या कवच न्हेसून बसलेले। घोड्यांच्यो तकले सिंहाचे तकले बरी दिसतलो, उजो गंधक आनी धुंवर तांच्या तोंडांतल्यान भायर सरतलो म्हणून हांगा पयलें बरयलां 14 म्हणटा, युप्राते म्हणजे महान्हंय तडीर बांदून घाल्ल्या त्या 4 देवदूतांक सोडय म्हणून बरयलां। युप्रेटीस न्हंय म्हणल्यार आमी पळयता जायत्या वर्सां ती बरोवन उमतोन वाळोन आसा। जायत्या आमी पळयता गल्फ कंट्र्यांक तिची ती वाळोन येता। टर्की, ग्रीक, इज्रायलाच्या कुशीन तावन जायत्या कंट्रीन तावन ती वाळोन येते आसा, बरोवन आसली। पूण तुमकां गोत्ता आसा जावंक पुरो जायत्या जाणांनी सोशल मिडिया तुमी पळयला जावंक पुरो फाटल्या 2 वर्सां तावन 2022 इसवेतावन ती न्हंय सुकात येयला। आतां ऑलमोस्ट 70 to 80% ती न्हंय सुकोवन गेला। कित्याक आमी मुखार वता आसतना त्या आयदळांची उपद्रतना लास्ट घडी ह्या संवसाराची नीत न्याय तीर्प जावच्या वेळार म्हळ्यार देवाचो क्रोध अख्रेक नाश करतना त्या घडये म्हळ्यार 6वी ती आयदळांच्या उपद्रवाच्या वेळार ती युप्रेटीस न्हंय कंप्लीट सुकतली म्हूण आसा थंय। कित्याक थंय तावन आर्मगेदोन वाराक येतल्या सैनिकांक वाट तयार जातली म्हूण बरोवन आसा। कित्याक क्रिस्त विरोधीच्या अकरेच्या काळार त्या 7 वर्सांनी घडतलें म्हणून आसा, 7 वर्सां टायमार। पूण आमी पळोवंक गेल्यार फाटल्या 2 वर्सां युप्रेटीस न्हंय सुकला। तुमी सोशल मिडियाचेर पळयत कंप्लीट सुकोवन गेला। सादारण 70-80% न्हंय सुकला, कंप्लीट ड्राय जाते आसा उदकच ना तांतूं। तें घडतलें अकरेच्या टायमार, आनीकी क्रिस्त विरोधी येवना, ताचे 7 वर्साच्या काळार ड्राय जातली म्हूण आसा। पूण आतांत 2 वर्सां उदक सुकतेच आसा। आनी थंय बरयलां थंय तावन ताच्या उदकाच्या भितर ते न्हंयच्या थळार तावन
चौग देवदूतांक सोडूंक हांगासर बरोवन आसा 14व्या अध्यायांत आमी पळयता. हांगा आमी पळोवंक गेल्यार आमी एक पिक्चर दाखयता तुमकां. युफ्रेटीस न्हंयची चितार न्हंय सुकोवन गेला आनी ते सुकोवन गेल्या न्हंयच्या तळा सावन भुंयारा भशेन थंय जायते भुंयारां दिसतात. तातूंत सावन फाटल्या दिसांनी आमी पळयतालो सोशल मिडियांत एक भिरांकूळ कोण बोबो घाल्ले आवाज ताचे भितर तान आयकताले. काल म्हण कळनासलेलें तें आमकां दिसता जायते लोक ते फॉरवर्ड करते जातले. ते बांदून गेल्ले चौग देवदूत थंय तान बोंब मारतात म्हणून. देवदूत आसचे ना, कित्याक देवदूतांक तसली शिक्षा अशें ना. फॉलन एंजल्स म्हणटात, पडोवन गेल्ल्या देवदूतां आसतले. सैतानाक बांदून गेला जावंक पुरो, थंय पडोवन गेल्ल्या देवदूतांक बांदून गेला जावंक पुरो. पूण हांगासर आमी पिक्चर पळयता एंड टायम प्रोफेसी लूज द 4 एंजल्स विच आर बाउंड इन द ग्रेट रिवर युफ्रेटीस म्हणून. लोक थंय चलोवन वते आसा. थंय मिस्ट्रियस होल्स आसात. प्रिजन ऑफ डायमंड्स म्हणून आसा, सैतानाक बांदून गेला म्हण तें आसा. हें सर आमी आतां पळयते आसा. हें आमी तुमी ऑनलायन चॅक करीत, तें पुरो आतां न्यूज आमकां दिसते आसा. पूण युफ्रेटीस न्हंय सुकतली आनीक जायतो टायम आसा. पूण आतांच सुकोवंक सुरू जाला आनी थंय ताळो आयकतात. कित्याक जायते आमी पळयता की तें बरोवन गेलां की एक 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 रिवील जावचो या उगडापण जावचो काळ आतां लागीं पावला. मुखार 18वी वळ म्हणटा ह्या 3 खरगां मारिपात म्हणजे तोंडांतान भायर सरल्ल्या उज्या धुंवरा आनी गंधका निमती मनशा कुळाचो 3 एकवट नाश जालो. कारण घोड्यांचो बळ तांच्या तोंडांत मात्र न्हय, तांच्या शिमट्यांनी आसलें हें. तांच्यो शिमट्यो तकली उखून खोंच मारतल्या सोरपा बरी आसल्यो. त्या खरगां वरवीं नाश जायनासतना उरिल्ल्या मनशा कुळान आपणे केल्ल्या बॉम्बे विशांत पश्चाताप पावून जिणे बदलूंक ना. ताचे बदलाक देंवसाराक आनी भांगारान रुपयान पितुळेन फातरान आनी रुखान केल्ल्या कुरड्या केप्प्या आनी थोंट्या देवांक ते आराधन करीत गेले. त्या संदर्भार 3.5 वर्सां जाताना 7 वर्सांच्या त्या क्रिस्त विरोधीच्या काळाचेर तो एक रूल हाडटा, हर एकल्यानी ताची मुर्ती करीची आनी ताका आराधन करीची आनी ती मुर्ती उलयता म्हणून आसा. जायते कडेन देखून पुरा थक्कड लोक ताका हें करता. ताका जायते मॅजीक जाता, जायते लोकांक मांकोड करतात. देखून जायते लोक तोच देव म्हणून ताका आराधन करता. आनी ह्या संदर्भात इतले कश्ट आयले जाल्यार त्या संदर्भार सयती लोक अन्य देवाक ह्या कुरड्या आनी केप्प्या थोंट्या देवाक आराधन करीत गेले. नीज रचणाराक तांणी वळखूंक तांणी इन्कार केलें. आपल्यो खुन्यो माट मंत्रां पोजडेपणां आनी सोरपणां सांडून जिणी बदलूंक तांणी इन्कार केलें. तांचे मोती दाड्ड जाल्ल्यो. हांगासर एक पिक्चर पळयता हांव. 3 एकवट लोकांचे नाश जाता. घोड्या बरी आसची एक मंजत येता, ताचेर एकलो घोडा सावार बसला, ताच्या हरदाचेर एक कवच आसा आनी त्या घोड्याचे मुस्कार शिवांच्या मुस्कारा बरी दिसता. तोंडांतान उजो, शेमटी दिवडा बरी. तो मुखारतान उजो वंगता आनी फाटल्यान शेमटेंत आसता दिवडो थाबून जायतो लोकांचो संहार जाता, नाश जाता. आनी संको 20 करोड म्हणून जो हांव आयकता, 20 करोड लोक हे संक येवन संवसारांतल्या हर एक मुल्यार आसच्या लोकांक तो नाश करता म्हणलें हांगासर बरोवन गेलां. एक काल्पनीक चितार हांगासर दिलां. ताचे उपरांत उगडापण ग्रंथ 10वी अध्याय देवदूत आनी ल्हान कोळ हांगासर एक गडीत आसा. तेदो आनेक बळवंत देवदूत सर्गींत देंवन येतालो तो हांवें पळयलो, जो हांव पळयता. कुपाचो शेलो ताणें पांगुरलेलो. पावसाचें जणू ताणें तकले बवारी आसले. ताचे मुखामळ सुर्या बरी आनी ताचे पांय उज्याच्या खांब्या बरी परजळटले. एक देवदूताक जो हांव पळयता. आपल्या हातांत सोडयल्लो कवळो ताणें धरलेलो. आपलो उजवो पांय दर्याचेर आनी दावो पांय भुमीचेर ताणें दवरलो. सिंहाची गोरोज जाल्ले बरी व्हडल्या ताळ्यान ताणें बोब मारली. ताणें बोब मारल्या तक्षण 7 गडगड्यांचो आवाज जालो. हो 7 गडगड्यांचो ताळो आयकतना हांव बरोवंक म्हूण तयार करतालो. तेन्ना सर्गार्थान एक ताळो हांवें आयकलो. त्या ताळ्यान म्हणलें 7 गडगड्यांनी सांगलां तें गुपीत दवर, तें बर्फी निशी घाली नाका म्हणटा. हांगासर आमी पळयतना आमकां 7 मुद्र्यांचो म्हळ्यार 7 मोरीचे उपद्र, 7 तुतुरेचे उपद्र आनी 7 आयदनाचे उपद्र विशांत देवान जुवांक उगडापण केलां कितें कितें घडतलें म्हणून. पूण ताच्या मदेगात हांगासर 7 गडगड्यांचे उपद्र आसात. ते गडगडे कितें म्हणून जुवांक ताजो अर्थ बरोवंक वता आसतना ताका ताळो आयकता. हे 7 गडगड्यांचे उपद्र आसात ते बरे नाका, ते गुपीत दवर म्हणून बरयलां. जावं पळय कितले भिरांकूळ आसतले गी. आतांच गडगडो जगल्यान जातना
लोक भियान कामता आदी नातले अशें परा. आतां एक एक पटीन गडगड झगडो आनी जायतो लोक मरता, जायते देसवाट जाता. पूण एक काळ येतालो सरस्पर देव गडगड्या रुपानंत जायते 7 खरगां धाडटलो आनी कितें म्हणून बरोवना तें गुपीत दवर म्हणलां. कित्याक जुवांक तें परमिशन दिवना बरोवंक, तें गुपीत आसा. पूण म्हज्या भावान भयणीन कोणेंय असल्या उपद्रांक वळख जावचें नाका. आमी सक्कळ क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावया. हांगासर आमी एक पिक्चर दवरलां. एक पांय ताचो उजवो पांय धरणीर आनी दावो पांय ताणें उदकाचेर दवरला. आनी ताका 7 गडगड जातलो. ताच्या फाटल्यान एक पावसा दोणो म्हळ्यार एक खांब आनी बिल्लो दिसते आसा थंय 7 गडगडे जातना संवसारार जायते उपद्र जातले. पूण ते कसले उपद्र तें बरोवना, तें बरोवंक सांगूं ना, त्याच्या विशयांत उगडापण करूंक सांगूं ना. देखून त्या विशयांत आमी कांय चापडूंक अशें नाका. आमी मुखार वचया. उपरांत उदकाचेर आनी भुमीचेर उबो नासलो हांवें पळयल्लो तो त्या देवदूतान आपलो उजवो हात सर्गा कुशीन उबारलो. सासणाक जी येतले आनी अंतरळ, पृथ्वी, दर्यो आनी तांतू आशिल्ले सर जिवे रचलेल्या देवाच्या नांवान सपूत घालन ताणें म्हणलें, आनीक घळाय ना. जेदमा 7वो देवदूत आपली तुतुरी वाजयता तेदना देवान आपल्या सेवकां म्हणजे प्रवाद्या मुखांतर परगट केली गुटाची मांडावळ संपूर्णपणे जारी जातली. तवळ हांवें सर्गींत हांवन आयकल्लो थाळो परत्यान म्हज्या लागीं उलोवन म्हणालो, वच दर्याचेर आनी भुमीचेर उबो रावन आसा त्या देवदूताच्या हातांत सोडून वतलेलो कवळो घे. देखून हांवें देवदूता सरसीन वचून तो ल्हान कवळो म्हाका दी म्हणून विचारलें. ताणें म्हणलें, धर, घे आनी खा. तुज्या पोटाक तो कोडू जातलो खरें, पूण तुज्या तोंडांत तो मोवा बरें रुचीक आसतलो. देवदूताच्या हातांतलो तो धाकटो कवळो घेवन हांवें केलो. म्हज्या तोंडांत तो मोवा बरी गोड मारलो. पूण हांवें खातच म्हजें पोट सगळें कोडू जालें. तेदवा म्हाका सांगलें, सबार परजां, देसां बासां आनी राया विशयांत तुवें प्रवादन करीचें म्हणून. हांगासर कितें म्हणून वतना एक कवळो दिता जो हांव तो खातना गोड लागता, पूण तो पोटांत तें एकदम कोडू लागता. पूण हाचे अर्थ कितें म्हण हांगासर बरोवना. कित्याक खंयच्या लिंगीक जायतीं व्हड खरगां संवसाराचेर येवचीं आसात. त्या विशयांत देवान गुपीत दवरूंक सांगलां. देखून जुवांनी ह्या विशयांत कांयच बरोवना आनी तें गुपीत आसा. ताचे उपरांत आमी एक विशेश संगत पळयता. 11वी अध्याय, उगडापण 11वी अध्याय पयली वळ म्हणटा, तेदवा मेजपाचे बडये बरी आसलेले एक बेत म्हज्या हातांत दिलें. जुवांच्या हातांत एक बेत दितात आनी म्हाका सांगलें, उठ आनी देवाच्या मंदिराचें आनी वेदीचें मेजप पळय आनी थंय आराधन करतल्यांचो संको मेज म्हणटा. देवाचें मंदीर आतां थंय ना, इज्रायलांत अजून बांदूना, पूण क्रिस्त विरोधीच्या काळार तें बांदतलें. थंय एक मंदीर ह्या देवाळ उक्तावण जातलें. ताचो मेजाप करूंक एक मेजपाची बडी जुवांच्या हातांत दितात आनी जुवां मेजता. पूण देव मंदिरा भायलें आंगण सोड, तें मेजूंक वचनाका. कित्याक तें हेर जातीच्यांक सोडून दिलां. थंयसर आमी पळयता अलेक्सांड मंदीर आसा इज्रायलांत, जेरुसलेमांत, तें तांकां सोड, तांकां तें जातीच्यांक सोडून दिलां म्हणटा. ते 42 म्हयने पर्यंत पवित्र शहर पांयां ताळा मस्तितले. म्हळ्यार 42 म्हयने, 3.5 वर्सां इज्रायल अन्य लोक परत्यान मस्तितलो म्हण आसा. कित्याक हांगासर क्लियरली बरयलां कितलीं वर्सां, कितले म्हयने म्हणून. म्हळ्यार 3.5 वर्सां परत्यान इज्रायलाचेर संकटाचे दीस येतले 11 दिसांनी. म्हज्या 2 साक्षांक हांव अधिकार दितलो. ते गोणये वस्त्र न्हेसून 1260 दीस पर्यंत प्रवाद करतले. 1260 दीस म्हळ्यार 3.5 वर्सां जातात. ते 2 साक्षी म्हळ्यार पृथ्वेच्या धन्या समोर आसात ते 2 जैतुनाचे रूख आनी 2 दिवटणे. कोणी तांकां बादाक करीत जाल्यार तांच्या तोंडांतल्यान उजो भायर सरतलो आनी तांच्या दुस्मानाक भस्म करतलो. आनी तांकां बादाक करूंक प्रयत्न करता तो हर एकलो हे परी मरतलो. हांगासर संवसाराच्या अखेरेच्या काळार 3.5 वर्सांच्या काळार थंय 1,40,000 लोकांचेर मोर घाल्या. आनी त्या टायमार 2 साक्षी देव ह्या संवसारांत म्हळ्यार इज्रायलांत धाडटलो. विशेश तरान इज्रायलाक सुवार्ता परगट जावना. तेजो म्हणटा, हांव परतन येसर इज्रायलांत सुवार्ता परगट जाल्ली म्हाका दिसात गी म्हणून बरयता. देखून त्या संदर्भात 11 दिसांनी 3.5 वर्सांचेर हे 2 साक्षी येवन थंय सुवार्ता परगट करतात. तांकां हक्कड अधिकार दिला. देखून प्रवाद करतले. तांकां कोणाच कांयच बादाक करूंक जायना. जर कोणी तांकां बादाक करूंक गेलो जाल्यार तांच्या तोंडांतल्यान उजो
भस्म उदो येवन तांच्या दुस्मानांक भस्म करता म्हणून हांगासर बरयलां. हांगासर आमी पळोवंक गेल्यार इस्रायलाचें चितार आमकां दिसता. इस्रायलांत हांगा एक तांचे इस्रायल लोकांनी आराधन करचो जागो जावन आसा. हांगा तेणींचें एक वेलिंग वॉल म्हण आसा. तांच्या आदल्या देवाळाची वणत ही अर्दी वणत बाकी आसा आनी ह्या जाग्यार येवन इस्रायल लोक जुदे लोक अजुनूय तेणें मागणें करनासात. देवा आमकां एक मंदीर दी, आमकां एक देवाळ दी म्हणून हांगा तेणीं त्या तकली बागोवन त्या देवळाक लावन लावन तेणीं मागतात आमकां एक देवाळ दी म्हणून. तेंच्या देवाळ अजून ना. पूण क्रिस्त विरोधाच्या काळार येतालो, समाधान समाधान म्हणटालो. हांगा मुस्लीम कंट्रीकांनी जुदेवांक समाधान करन एक देवाळ हांगासर बांदतालो आनी देवाळ हांगा बांदतले. आनी देवाळ बांदच्या ह्या संदर्भार दोग साक्षी उदेतले. हे तांकां जागो पेल्यांक अन्य लोकांक सोड, उरलो जागो हांवें तुका दवरला म्हणटा त्या जाग्यार आमी पळयता. हांगा पळयत जाल्यार इस्टर्न गेट आसा. हांगा जेजू क्रिस्त येताना दुसऱ्या येण्या वेळार हांगा एक गेट आसा. जायते आसा 12 वर्सां ती बंद आसा. ती त्या क्रिस्ताच्या येण्या वेळार हांगा ती गेट उक्ती जातली. ह्या गेटींतल्यान तो प्रवेश जातलो म्हण आसा. आनी हांगासर आमी पळयता जायतीं थंय समाधी आसात. समाधींतले हांगा उठतले. तो क्रिस्ताच्या येण्या समाधींतले उठतलो आनी क्रिस्त हांगा पूर्व इस्टर्न गेट म्हणटात त्या गेटींतल्यान भितर सरतलो म्हणून हांगासर प्रवादन बरोवन आसा. हें सगळें घडटलें. हांगा देवाळ तयार जातलें आनी लोक तेन्ना आराधन करतले. आनी हांगासर बरयलां 3.5 वर्सां ते प्रवाद करतले. तांकां कोणेच बाधक करूंक जायना. मुखार 6वी वळ सांगता, प्रवाद करच्या काळार पावस पडनाशें मळब धमची तांकां पदवी आसा. पळय तांकां तोंडांतल्यान उजो भायर येता आनी पावस पडनाशें मळब धमची तांकां पदवी देव दिता. उदक रक्तान बदलूची आनी आपले कुशे प्रमाणे भुमीचेर 6 तरांची ख्यास्त खरगां धाडची पदवी तांकां आसा. पूण ताणें आपलो संदेश प्रगट करून जातत म्हळ्यार 3.5 वर्सां तांकां निर्मिलांत 30 वर्सां कंप्लीट जातत. पातळांतल्यान वयर सरची मन जात तांचेर झूज मांडटली. हांगासर मन जात म्हळ्यार आमी पळोवंक जाय क्रिस्त विरोधीक मन जात म्हणटात. तांचेर जिखतली आनी तांकां जिवेशी मारतली. 3.5 वर्सां जातना हे दोग प्रवादांचेर तो झूज मांडटा आनी तो जिखता आनी तांकां दोगांकी जिवेशी मारता. तांची मोडी त्या व्हड शहराच्या बिदींनी पडून आसतली म्हळ्यार जेरुसलेमांत. ते शहर संकेत भाशेन सोदोम वा इजिप्त ह्याच शहरांत तांच्या सोम्यान कुर्सार मारलो. वय जेजू क्रिस्ताक तांचो कुर्सार मारलो देखून त्याच शहरांत ते सुवार्ता प्रगट करतात. सर जनांगांचो कुळयांचो आनी देशाभासांचो लोक 3.5 दीस पर्यंत तांची मोडी पळयतालो तरी ती पुरूंक तो आयकूंक ना म्हूण. हांगासर एक विशेश एक प्रवादन आसा. हांगासर दोग प्रवादी उठतले. दोग प्रवादी जावन आसात. मोस्टली ते दोन आसात. ह्या संवसारांत आमी पळयता जाल्यार जल्मालो हर एकलो मेला. जेजू क्रिस्त मरोवन 3ऱ्या दिसा उठोवन आपल्या बापा सरसें बसला. पूण दोग व्यक्ती मात्र ह्या संवसारी जिवितांत मरोनात. एक जावन आसा एनोक आनी एकलो एलिया. तांकां दोगांकी उज्याच्या चारोट्याचेर देवान तांकां उखल व्हेल्लो. संवसाराच्या अखेरच्या दिसान मोस्ट प्रॉबेबली हेच दोग जाण तांकां जिवंत परत्यान धाडटलो. कित्याक हे दोगी जाण कुडींत मरोनात. हर एकलो कोण कुडींत जल्माला तो हर एकलो कुडींत मरता. पूण हे दोग व्यक्ती संवसाराच्या आरंभांत हावन कुडींत मरोनात. देवान ताका उखल व्हरून एक जाग्यार दवरलां, एनोक आनी एलिया. आनी थोडे म्हणटात मोयजे येतलो पूण मोयजे मेला. कित्याक देव म्हणटा जोशुवाक, म्हजो सेवक मोयजे मेला देखून म्हज्या लोकांचे तूं एक लिडरशीप तूं काण घे म्हणून जोशुवाक देव तांकां तेन्ना उलयता. तशें आनी जुदाच्या पुस्तकांत आमी वाचता सैतान सयत मोयजेच्या त्या मोड्या खातीर झगडतालो म्हणून वाचता. देखून हांगासर क्लियर जालें की मोयजेने हे दोगां जावन अशे एनोक आनी एलियाक एक 2 खांबे जावन ह्या जैतनाचे रूख जावन देव अकरेच्या दिसांनी ह्या संवसारांत धाडटलो. तो बापायची काळजां भुरग्यांचे आनी बापायची काळजां एका करतलो. सुवार्ता प्रगट करतले आनी जायत्या इस्रायल लोकांक ते बचाव करतले सुवार्ता प्रगट करून म्हणून हांगासर बरोवन आसा. हांगासर आमी एक पळयता खंयसर तांच्या सोम्यांक कुर्सार मारलो त्याच जाग्यार तांकां अकरेच्या दिसांनी म्हळ्यार तांची 3.5 वर्सां 1260 दीस काबार जातना सैतान क्रिस्त विरोधी जिखतलो आनी तांकां मारून काडटलो, जिवेशी मारतलो अशें बरोवन आसा. जिवेशी मारतलो म्हणटा. तांची मोडी 3.5 दीस
इस्रायल शहराच्या बिदींनी पडून आसतले म्हण आसा. ह्या शहराचे संकेत भाशेन सोदोम वा इजिप्त म्हणटात. मुखार नवी वळ म्हणटा. सर जनांगांचो, कुळयांचो आनी देशाभासांचो लोक 3.5 दीस पर्यंत तांचे मोडे पळयतालो, तरी ती पुरूंक आयकूंच ना. कित्याक? आनी जायत्या लोकांक कश्ट येयल्लें. सुवार्थ आयकनातल्यांचेर उजो ह्या पावसानांतल्यान जायते जाणां पदवी देवान तांकां दिल्ली. हे जायत्या लोकांक अकांतांक वळख केल्लेले देखून लोक तांचे द्वेश करता, संवसाराचो लोक. हांगासर बरयलां, सर जनांगांचो, कुळयांचो, देशाभासांचो लोक 3.5 दीस पर्यंत तांचो मोडीं पळयतालो. हें जुवान बरयल्लें क्रिस्त शका 96 इस्व्यांत हें उगडापण पुस्तक बरयल्लें. म्हणल्यार आतां आमी 2024 इस्व्यांत आसा. 1928 वर्सां जालीं हें बरोवन. 1928 1928 वर्सां ह्या वर्साक ताणें बरोवन इतलीं वर्सां जालीं. पूण त्या दाळा बरयलां ह्या दोग प्रवाद्यांची मोडीं जेरुसलेमांत पडून आसतले आनी सगळ्या संवसाराचो लोक, देशाचो लोक तांचे मोडीं पळयतालो म्हणून. म्हणल्यार त्या दाळाच प्रवादन जालें की 11च्या दिसांनी TV, इंटरनेट, मिडिया मुखांतर सगळ्या संवसारार हें सगळें परगट जातलें. लोक हें सगळें पळयतलो म्हणून 2000 वर्सां लागींच आदींच हें बरोवन घालां. कित्याक देवाक सर सांगती गोत आसात. एक 100-200 वर्सां आदीं एक कोणें तरी हें तुमकां प्रसार केल्लें जाल्यार संवसाराचो लोक सगळें पळयता म्हणून कोताल्यार कोणी सांगतालो तुका पिशें लागलें, कशें पळोवचें, इस्रायलान घडलें घडीत म्हणून लोक चिंता आसलो. पूण 11च्या दिसांनी आतां सोशल मिडिया जावं दी, या यूट्यूब चॅनलान जावं दी, या TV माध्यम जावं दी, सगळ्या संवसारार कितें घडटा तें आमी पळोवंक साध्य आसा. आमच्या मोबायलांतच पळोवंक साध्य आसा. पूण आदींच जायत्या वर्सां आदीं 2000 वर्सां आदीं प्रवादन जालां की संवसाराचो लोक हें घडीत पळयतालो. आनी मुखार 10वी वळ सांगता ते मेले म्हणून पृथ्वेचे सगळे निवासी गंमत करतले, संतोशान एकामेकाक इनामां वांटतले. कित्याक दोगी प्रवादी संवसारांत जायत्या कश्टां वळवळ्यांक खाराण जाल्ले. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवातान एक जीव दिवची उस्वास येवन ते मोड्यांनी भरलो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. तांकां पळयल्ले सकळ ते भियान शिरी चुकले. तेदवा हांगा वयर या म्हणून सर्गींत थांवन एक व्हड ताळो त्या प्रवाद्यांनी आयकलो. तशें आपल्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार एक कुपाचेर ते सर्गाक चडोवन गेले. तेच घडये व्हड एक भुंयकांपणी जाली आनी शहराचो 10 वांटो कोसळून पडलो. 7000 लोक त्या भुंयकांपणेंत नाश जालो. उरिल्ल्यांचो येदो व्हड आकांत बसलो की ते सक्कळ सर्गींचे देवाची स्तुती करूंक लागले. प्रजाळो लोक सक्कळ देवाक वळखतात, देवाची स्तुती करूंक लागतात. दुसरें अनुवार पाशार जालें पूण 17 तिसरें बेगीनच येवचें आसा. हांगासर आमी पळयता दोग प्रवाद्यांक सर्गींतान ताळो आयकता. तुमी हांगासर वयर या म्हणून आवाज आयकता आनी तांचे आत्मे बशा जावन आत्म्या रुपार ते सर्गार चडोवन वतात. कित्याक ते कुडी समेत कुडींत मरून आसलेले, तांची कूड मरूंक आसलेली, कूड मरता पूण तांचे ते आत्मो येता. देवा थावन जीव दिवची स्वास येवन मोड्यांनी भरलो म्हणल्यार आत्मो येता आनी तो आत्मो उबे रावन आत्मो वयर बचाव जाता. देखून संवसारांत कोणी जल्मलो जाल्यार कोणी कुडी आत्म्या समेत सर्गार गेलो म्हणल्यार पात्या नाकात. कित्याक जायते घडीत हांवें तुमकां सांगलांत हांगासर तांची कूड मरून आसलेली पूण ह्या संदर्भान मरता पूण आत्म्या रुपार ते उठून येतात. आखा झकारिया प्रवादी या मलाकी प्रवादी आदींच थोडे संगती बरोवन घालता. कित्याक लास्ट 11च्या दिसा ते दोग प्रवादी विशयान हांगासर बरयलां. झकारिया 4:11-14 म्हणटा, तेन्ना हांवें ताका म्हणलें, दिव्या खांब्याच्या उजव्याक वा दाव्याक आसलेल्या त्या 2 जैतून रुखांचो अर्थ कितें? आनी फुडें उलोवन हांवें ताका म्हणलें, भांगाराच्या नळयांतल्यान तेल भायर वतात त्या जैतून रुखाचे 2 फांट्याचो अर्थ कितें? ताणें म्हाका म्हणलें, तांचो अर्थ तुका कळीत ना? हांवें म्हणलें, ना म्हज्या धन्या. तेन्ना ताणें म्हणलें, ते म्हणल्यार आख्ख्या संवसाराच्या धन्या मुखार उबे आसात ते दोग माखलेले, देवान माखलेले दोग म्हणून झकारिया प्रवाद्याक ते प्रवादन जाता. मलाकी प्रवाद पुस्तकाचें 3 अध्याय 23-24 म्हणटा, पळया सोरेस्पराचो वर्तो आनी भिरांकूळ दीस येवचे आदीं हांव एलिया प्रवाद्याक तुमचेशी धाडटलो. हांगासर क्लियरली बरयलां. एलिया प्रवाद्याक 11च्या दिसा म्हळ्यार भिरांकूळ सोरेस्पराचो वर्तो आनी भिरांकूळ दीस येवच्या आदीं एलिया प्रवाद्याक तुमच्या मदें धाडटलो म्हणून हांगासर बरयलां. हांव देश नासाच्या शिराप घालिना जावच्याक
तो बापायशी काळजां भुरग्यांशी आनी व्हरतलो आनी भुरग्यांची काळजां बापायशी व्हरतलो. अकरेच्या दिसांनी तो सुवार्ता परगट करतलो. जेजू क्रिस्तान सुवार्ता परगट करून बापायशी आनी भुरग्यांची काळजां एक करून विशेष तरान संवसारांत न्ही इस्रायलांत ते सुवार्ता परगट करतले. कित्याक इस्रायल प्रजेनी सुवार्ता आयकुची लास्ट घडये अकरेच्या घडये ते सुवार्ता आयकतात आनी क्रिस्ताक वळखतात, मेसिया म्हण स्विकार करतात आनी ते बशावतात. त्या संदर्भार इस्रायल वांचून उरल्या इस्रायल लोकांक हे दोग प्रवादी आनी ते 1,40,000 आनी 4,000 लोक मोर घाल्लेले तांकां ते सुवार्ता दिताले म्हणलें आमकां हांगा कळटलें. हांगासर 2 चित्रां आसात. 2 जैतुनाचे रूख वा 2 दिवटणे म्हणटात. 2 दिवटणे एलिया आनी एनोक प्रवादी जावंक पुरो ते, पूण तांचीं नांवां खंय बरोवन ना. एलियाचें नांव बरोवन आसा, एनोकाच्या विशयांत खंय बरोवन ना. देखून जावंक पुरो ते दोग प्रवादी आसतले म्हणून घेवन हांगासर दोग साक्षी सर्गितान ताळो आयकता तांकां वयर या म्हणून ते वयर सर्गार उठोवन वेताले. मागीर अकरेची तुतुरेचे उपद्र्यांत 7वी तुतुरी बाकी आसा. तेदवा 7व्या देवदूतान आपली तुतुरी वाजयली. तवळ सर्गार्थान व्हडले ताळे आयकूंक सुरू जाले. ते म्हणाले, संवसाराची राजवटकी आतां आमच्या सोरेस्पराची आनी ताच्या क्रिस्ताची. तोच सासणाच्या सासणाक राज करतलो. तवळ देवा समोर आपापल्या सिंहासना बसून आसलेले मालगडे देवा हुजीर सर पडले. देवाक आराधन कर म्हणाले, सोरेस्परा सर्प देवार देवा, तूं आदीं आसलय आनी आतां आसाय. तुजी व्हड पदवी हातीं घेवन तूं राजवट चलोवंक लागलाय. देखून तुका आमी अर्गां दिता म्हणून ते 24 जाण मालगडे सर पडोवन नमान करतात. हांगासर आमी पळयता 6वी तुतुरी आनी 7व्या तुतुरी मदें एक गॅप आसा. कशें 6वी मोर आनी 7व्या मदें गॅप आसलें की थंय 6वी तुतुरी आनी 7व्या मदें गॅप आसलें. हांगासर त्या गॅपांत 2 जाण साक्षी ते तांचें मरण जाता आनी देव तांकां उखलता आनी ते सर्गाराजाक उठोवन वयर वतात. तें आमी पळयता. हांगासर ह्या 2 साक्षी विशयांत प्रवाद्यांनी मालाकी प्रवादी आनी जकार्या प्रवाद्यान आडिंट बरोवन घालां आनी अकरेच्या दिसा खातीर देवाचें येवजण जावन आसलें दोगां खातीर. कित्याक 2 मनशांनी येवन हांगासर सुवार्ता दिवंक आसली. ते कुडी आनी आत्म्या समेत आसलेले आनी तशेंच तांकां वेलां आनी एक जाग्यार दवरल्यां आनी कुडी आनी आत्म्या समेत अकरेक हांगा येताले. पूण कुडीन ते मरतले पूण आत्म्यान ते जीव जातले आनी सर्गाराजा चडटले म्हणून सकड सांगती जायतें प्रवादन. पूण हांवें थोडें मात्र दिलां. हाच्या विशयांत उगडापण ग्रंथ हांवें तुमकां सारको दिवचे जाल्यार म्हयने लागतले. तितले प्रवाद्याच्या पुस्तकांत ती संगती बरोवन आसात. हांव एक दोन वळी मात्र काडून तुमकां सांगता. कित्याक सर संगती बरोवन घालात. देव खंयचेय कार्य करता जाल्यार या खंयचेय क्रोध येवचें जाल्यार आपल्या दुतांक म्हणजे आपल्या प्रवाद्या मुखांतर पयलेंत कळयता. कळोवन मागीर तो खरगां धाडटा. कित्याक हर एकल्यानी तयार जायचे. कोणी नाश जावन वचो म्हणून देवाची येवजण. देखून 1 तिमोथी 2:4 म्हणटा, देव एकलोच देवानी मनशा मदें मध्यस्थ एकलोच तो जावन आसा, स्वामी जेजू क्रिस्त. देखून त्या मध्यस्था मुखांतर कोण बचाव जाला तांकां सगळ्यांक सर्गारात बसयलां. त्या देखून देव म्हणटा 2:4 म्हणटा कोणें नाश जावन वचो म्हणून तो दिर्शांती राखून आसा. पूण 2:5 म्हणटा देव आनी देव मनशा मदें मध्यस्थ एकच मध्यस्थ तो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. आनी दुसऱ्या मध्यस्थ ना. एकच वाट जेजू म्हणटा, हांवच वाट सत आनी जिवीत, म्हज्या वरवीं कोणी बापा सरसी येवंक शकना म्हणटा. देखून एकच वाट, एकच मध्यस्थ आनी एकच सुवार्ता हें जावन आसा. सगळ्या संवसाराक दिल्ली एकच सुवार्ता. ही सुवार्ता तुवें स्विकार कर. त्या मध्यस्था मुखांतर तूं गेलें जाल्यार म्हाका आनी तुका हर एकल्यांक देवाचें राज देवान बसयलां. हे कार्यक्रम विक्षण केल्ल्या सर विक्षकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां देवान आशिर्वादीत करूं दी. आमी नेक्स्ट एपिसोडाक वयच्या पयलें तुमकां थोडे विराम दिता. देखून नेक्स्ट एपिसोडांत अकरेचे लास्टचे भिरांकूळ खरगां आसात. येदोळ म्हणसर येयले आमी 7 मोरीचे उपद्र नॉर्मल, 7 तुतुरेचे कश्टांचे आनी लास्टचे 7 एकदम भिरांकूळ आसात. ते आमी मुखार आमी आयकूंक अशें. थँक्यू.